कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमची दुस्मानतले. पवित्र कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमची दुस्मानतले. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलंकनी. ए बो पवित्र, ए बो पवित्र, आंकवारी, आंकवारी, बो पवित्र, बो पवित्र, त्रित्वेन तुका, त्रित्वेन तुका, सुरवेक थावन, सुरवेक थावन, जेजूची, जेजूची, आवय जावन, आवय जावन, विचून काडली, विचून काडली, तुका देवपूत, तुका देवपूत, मनीस जालो, मनीस जालो, ते गोडये, ते गोडये, आनी उपरांत, आनी उपरांत, ताका, ताका, 9 म्हयने, 9 म्हयने, तुज्या कुसव्यान, तुज्या कुसव्यान, सांबाळलो तेन्ना, सांबाळलो तेन्ना, भोगलो तो, भोगलो तो, संतोष, संतोष, हांव आतां, हांव आतां, नियाळटा, नियाळटा, म्हज्या, म्हज्या, मागण्याच्या, मागण्याच्या, खतखत्यान, खतखत्यान, हांव खरेंच, हांव खरेंच, ही खुशालकाय, ही खुशालकाय, आनी हो संतोष, आनी हो संतोष, सोडूंक, सोडूंक, आनी वाडोवंक, आनी वाडोवंक, सोदता, सोदता, हे दुखवल्याचे, हे दुखवल्यांचे, माये, माये, तुवें हे, तुवें हे, खुशालकायेचो, खुशालकायेचो, उगडास काडटल्या, उगडास काडटल्या, एक खेरीत, एक खेरीत, शेकाय बसायल्या, शेकाय बसायल्या, तो तीच शेकाय, तो तीच शेकाय, म्हाका, म्हाका, ह्या म्हज्या, ह्या म्हज्या, गरजांनी कर, गरजांनी कर, तुज्या, तुज्या, पुतान सांगला, पुतान सांगला, मागात, मागात, आनी तुमकां, आनी तुमकां, मेळटलें, मेळटलें, तर हाचेर, तर हाचेर, खरो विस्वास, खरो विस्वास, ठेवून, ठेवून, म्हाका तुजो, म्हाका तुजो, कान दी म्हूण, कान दी म्हूण, हांव तुजे कडेन, हांव तुजे कडेन, विनयता, विनयता, देवाची, देवाची, खोशी जाल्या, खोशी जाल्या, हांव ह्या नोवेनान, हांव ह्या नोवेनान, मागता ते, मागता ते, उपकार, उपकार, म्हाका मेळोशे, म्हाका मेळोशे कर, ना तर, ना तर, म्हाका, म्हाका, गरज ती, गरज ती, कृपा, कृपा, मागून घे, मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना वरवीं, ह्या नोवेना वरवीं, हांव तुजे मजती, हांव तुजे मजती, आसलेलो म्हजो, आसलेलो म्हजो, खोल विस्वास, खोल विस्वास, दाखोवंक सोदता, दाखोवंक सोदता, तो तेच खुशालकाये, तो तेच खुशालकाये, जी खुशालकाय, जी खुशालकाय, तुका, तुका, देवाचो पूत, देवाचो पूत, तुज्या कुसव्यान, तुज्या कुसव्यान, आसतना भोगली, आसतना भोगली, म्हजें मागणें, म्हजें मागणें, आयकून घे, आयकून घे. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान मरिये कृपेन बोलयले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदयो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आमकां पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवा देवाचे माये, हे देवाचे माये, हे म्हजें नमान, हे म्हजें नमान, तुका गाब्रियल बोडव्या, तुका गाब्रियल बोडव्या, केलेल्या नमना सांगाती, नमना सांगाती, मानून घे, मानून घे, नमान, नमान, कुरपेन बोललेले, कुरपेन बोललेले, हे म्हजें नमान, हे म्हजें नमान, तुझ्या, तुझ्या वैभवाच्या, वैभवाच्या मुकुटार, मुकुटार, धाकटी धाकटी, धाकटी धाकटी मोतयां जावं, मोतयां जावं, म्हूण हांव, म्हूण हांव अंतरेकतां, अंतरेकतां, हे सोंसतल्यांचे, हे सोंसतल्यांचे, बुजवणदारे, बुजवणदारे, देवाचो पूत, देवाचो पूत, मनीस जालो, मनीस जालो, तेन्ना तुका, तेन्ना तुका संतोष भोगलो, संतोष भोगलो, त्याच संतोषान, त्याच संतोषान, हांव मागतां, हांव मागतां, तो उपकार, तो उपकार, म्हाका मेळून घे, म्हाका मेळून घे, ह्या पासत, ह्या पासत, हांव सगल्यो, हांव सगल्यो, म्हज्यो, म्हज्यो, तुज्या, तुज्या अनादा खातीर, अनादा खातीर केल्ल्यो, केल्ल्यो, बऱ्यो कोन्यो, बऱ्यो कोन्यो, तुका भेटयतां, तुका भेटयतां, हांव तुजे कडेन, हांव तुजे कडेन, खतखत्यान, खतखत्यान, मागतां, मागतां, ज्या खतखत्यान, ज्या खतखत्यान, तुजें काळीज, तुजें काळीज, जेजूच्या, जेजूच्या, मोगान, मोगान, लासतालें, लासतालें, म्हजी खालती, म्हजी खालती, मागणी, मागणी, आयकून घे, आयकून घे, आनी म्हजे, आनी म्हजे, मागलेले, मागलेले, उपकार, उपकार, म्हाका मेळय, म्हाका मेळय. आमेन. आमेन. नोवेनाचो तिसरो दीस. नमान, नमान, मोगाचे माये, मोगाचे माये, पवित्र, पवित्र, जिविताचो, जिविताचो, तूं आमचो, तूं आमचो, नमुनो, नमुनो, संवसारांतल्या, संवसारांतल्या, संतोषाक, संतोषाक, पाट वळून, पाट वळून, तुवें, तुवें, तुकाच, तुकाच, देवाक भेटयली, देवाक भेटयली, आनी, आनी, तेंपलान, तेंपलान, मागणें करून, मागणें करून, तुजे, तुजे, दीस सारले, दीस सारले, पूण, पूण, आमी, आमी, जे बावतिज्मा, जे बावतिज्मा, वरवीं, वरवीं, देवाक, देवाक, भेटल्या, भेटल्या, आमी, आमी, आमच्या, आमच्या, बावतिज्मा, बावतिज्मा, दिसा, दिसा, दिल्ल्या भासावणे, दिल्ले भासावणे, विस्वाशी, विस्वाशी, रावूंक ना, रावूंक ना, जायते पावटी, जायते पावटी, आमी चुकल्या, आमी चुकल्या, आनी, आनी, ओ विस्वाशी, ओ विस्वाशी, भुरगीं कशीं, भुरगीं कशीं, वागल्या, वागल्या, आमी, आमी, संवसारी, संवसारी, कोसपायांक, कोसपायांक, बुल्ल्या, बुल्ल्या, आमची पातकां, आमची पातकां, वरवीं, वरवीं, आमी, आमी, आमच्या, आमच्या, सोडवणदारा, सोडवणदारा, अपमान केला, अपमान केला, निष्कळंक माये, निष्कळंक माये, आमकां, आमकां, पातक्यांक, पातक्यांक, देवाची, देवाची, काकूत हाडल्या, काकूत हाडटले, आमी, आमी, सोर, सोर, आमच्या, आमच्या, पातकांची, पातकांची, दूख दोत्ता, दूख दोत्ता, आनी तुजे, आनी तुजे, मोजोती, मोजोती, देवाची, देवाची, दया, दया, आनी बोगसणे, आनी बोगसणे मागता, मागता, तुजे मोगाळ, तुजे मोगाळ, हात, हात, आमकां उगड, आमकां उगड, हे तरेन, हे तरेन, आमी, आमी, क्रिस्ताचें, क्रिस्ताचें, जिवें उदक, जिवें उदक, तुज्या गोपान, तुज्या गोपान, पियोंक पावूं, पियोंक पावूं. आमेन. आमेन. उद्गारणेची प्रार्थना. देवाचे माये, देवाचे माये, म्हजो उगडास कर, म्हजो उगडास कर, हे बागीवंत, हे बागीवंत, आंकवारी, आंकवारी, आनी, आनी, माये, माये, तुजो हांवें, तुजो हांवें, सदांच, सदांच, उगडास करून, उगडास करून, म्हाका आदार, म्हाका आदार दी. भोव बागीवंत, भोव बागीवंत, आंकवार मारये, आंकवार मारये, देवाचे माये, देवाचे माये, जेजू लागीं, जेजू लागीं, म्हजे पासत, म्हजे पासत, माग, माग, हे निर्मळ, हे निर्मळ, अस्तोरे, अस्तोरे, जेजून म्हाका, जेजून म्हाका, भायर घालूं, भायर घालूं, केदींच, केदींच, निर्मी नाका, निर्मी नाका. माये, मारये, तुजे खातीर, म्हजे खातीर, तुज्या व्हडल्या मोगा पासत, मोगा पासत, हांवें, हांवें, ताचो मोग करून, ताचो मोग करून, निर्मी, निर्मी, मारये, मारये, हांव तुजो, हांव तुजो, एक खालतो, एक खालतो, चाकोर जावं, चाकोर जावं, निर्मी, निर्मी, मारया, मारये, हांव सगलोच, हांव सगलोच, म्हाका, म्हाका, तुज्या हातान, तुज्या हातान, घालता, घालता, तूं म्हाका, तूं म्हाका, मानून घे, मानून घे, आनी म्हाका, आनी म्हाका, सांबाळ, सांबाळ, मारये, मारये, म्हज्या, म्हज्या, आमच्या मरणाच्या मरणाचे निमाणे घडये निमाणे घडये पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका सांडी नाकाय सांडी नाकाय नमान मारये नमान मारये तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो म्हजे पासत माग म्हजे पासत माग तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या सगल्या म्हज्या कालसान कालसान तावन तावन बोरवासो बोरवासो दवरला दवरला मारये मारये तुज्या बोरवाशान तुजेर बोरवाशान पातयेवन पातयेवन रावता ताका रावता ताका तूं केदींच तूं केदींच सांडी नाकाय सांडी नाकाय तुका जाय जाल्यार तुका जाय जाल्यार मारये मारये तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन रावतात तांकां रावता तांकां सोडवण सोडवण मेळो नासतना मेळो नासतना केन्नाच केन्नाच उरो ना उरो ना नमान तुका नमान तुका देवा देवा बापाचे दुवे बापाचे दुवे नमान तुका नमान तुका देवा देवा पुताचे माये पुताचे माये नमान तुका नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पवित्र आत्म्याचे पोतीनी पोतीनी नमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिंदादीच्या त्रिंदादीच्या टेम्पला टेम्पला भाग्यवंत माये भाग्यवंत माये अदृश्टाक अदृश्टाक सांपडलेल्यांच्या सांपडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये असक्तांक अस्कतांक आदार दी आदार दी पोरचे खातीर पोरचे खातीर माग माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी देवाक आनी देवाक भेटलेल्या भेटलेल्या आंकवारी आंकवारी खातीर खातीर विनोती कर विनंती कर तुजे पवित्र तुजे पवित्र आनी व्हड नांव आनी व्हड नांव वाखाणटात वाखाणटात तांकां तांकां तुजी खेरी तुजी खेरी मोजोत मोजोत फावो कर फावो कर तूं खरी तूं खरी आवय म्हूण आवय म्हूण आमकां दाखय आमकां दाखय एबो निर्मोळ एबो निर्मोळ आंकवारी आंकवारी आदावांच्या आदावांच्या सगल्या सगल्या चलयां मदीं चलयां मदीं खालती तूं खालती तूं आमकां आमकां तुजे सारकी तुजे सारकी खालती खालती आनी निर्मोळ कर आनी निर्मोळ कर पातकाचे पातकाचे बांदपास बांदपास सोडय सोडय कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड दी उजवाड दी आमकां एक आमकां एक निर्मोळ निर्मोळ आनी भाग्यवंत आनी भाग्यवंत जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुता तुज्या पुता आमच्या दोनया आमच्या दोनया आमी भोगूंक पावूं भोगूंक पावूं आमेन आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मिसाचे भेटेक सुरवात दिवन गीत गावयात. नंबर W18 नवो दीस उदेतना, पेज 274. Novo dis udetana, udelo amcir donia, oprimi tu zomoimo, cine cokoro surya. Novo dis udetana, udelo amcir donia. Samoimo, cine cokoroțuia, dor disa, Bogunesu, sontosan, calizuta, dadoshi, zata otmo, din vastau tuca bapa. Novo dis udetana, udelo amcir donia, oprimi tu zomoimo, cine cokoro surya. Novo dis udetana, udelo amcir donia. Oprimi tu zomoimo, cine जिणेचो खरो सुर्या. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां आतां सांगलां हांवें, आमचो गोंयचो भाव कोंकणी ग्रुपाचो मेंबर इस्ताक, तो इस्ताक गुडिनो तो काल हिंगा सोंपला आनी ताची कूड आतां गोंया व्हरून आसात. आज सांजेर घडये ताच्या मोहन आसतलें. ताच्या आत्म्या खातीर आमी मागुया, तशेंच ताच्या फॅमिली खातीरूय आजच्या मिसांत आमी मागुया. बापाशी आनी पुताशी आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपण तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आंकवार मोरेच्या जल्म दिसाच्या तयारेचो आयज तिसरो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा मारिया भोव काकुटीची माय. आमचो देव काकुडसार आनी आमा पातक्याची काकूट करून देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोरवणे खातीर ओंपून दिलो. मारिया जाली देवाचें आत्यार आमचे सोरवणे पासत. मारिया आमची स्वर्गीची आवय आपली काकुटीची नदर सदांच आमचे दवरता आनी आमा पातक्या पासत दर दिसा देवाचे काकुटीक उलो मारता. तर ह्या आमच्या स्वर्गीचे आवयची काकूट आमी अणभवूंक आनी मारे भाशेन आमी दुसऱ्या सोवे काकुटीची मनशां जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत देवा बापाची कृपा आमकां मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, ओंकार सैमिनीचे द्वारी देवान आमकां केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां दिवच्याक आमी हांगासर वेलंकनी सायबिणीच्या पूण शेताक घेवन पावल्या. देवाक अर्गां दिवचें हें बलिदान आमी भेटोवया आनी तशेंच मुरयेची व्हडवीक आमी गावया. आमचे उजवो हात उबार करून आमी सांगया, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. मोरयेक आमी मान करता कित्याक देवान पयले मोरयेक विंचलो आनी तिका मान केलो आनी देखून आमी तशेंच करता. मोरयेचो आमी मोग करता कित्याक जेजून आपल्या आवयचो मोग केलो आनी आमकांय मोग करूंक ताणें शिकयलें. साम मॅक्सिमिलियम कॉल्बे तो आमकां सांगता, आमी कितलेंय फेस्तां आचरण करून मोरयेक मान करता ओर मोग करता तरी आमी जेजू सारके मोरयेचो मोग करूंक शकना कित्याक जेजून आपणा आवयचो बरो मोग केलो आनी तशेंच खालतो जावन मोरयेक तो जियेलो. आमी पवित्र आमची जिणी सांबाळूंक आनी खालती देवा खालती जावन जियोंक आनी देवाची काकूळट मागूंक आमी मोरये द्वारी मागणें करया. आमी केल्ल्या सर पातकांचो उडास करया. आयची विशय जावन आसा मोरी काकुळतीची माय, मेरी मदर ऑफ मर्सी. तिची काकुळतीची देवाची काकूळट आमकां लागचे खातीर आमी देवा लागचें बोक्साने मागया. देव जावन आसा काकलुतसार आनी दोयाल आनी आमी देवाची भुरगीं देखून आमचे सोर्गीच्या बापा सारकी जावंक फावो. दुखीक आनी त्रासांक सांपडलेल्या आमच्या भाव भयणीक आदार दिवंक तांचें दूख ल्हव करूंक आमकां जबाबदारी आसा. पूण आमी आपलेपणान बरोवन आमी आमचेंच चिंताव आमचे लागीं जाता आनी घडटा तेन्ना लेगीत आमी दुसऱ्या सोवे काकलूत दाखोवंक फाटीं सरल्या. आमचें पातक आमी मानून घेता बापा, आमकां बोगोस. सोम्या काकलूत कर. काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्याक काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोपदा देव आमची कागद करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्य ओंकार मोरयेचे विनवणेन येजनेच्या दुकांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां फावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे हांव जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एस्तेराच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आपले पोरजेचो जीव संकटान आसलो तो पळोवन एस्तेर राणी सर्वेस्पराक शरणां गेली. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवाक ह्या उतरांनी तिणें प्रार्थन केलें. म्हज्या दोनया आमच्या एकल्याच राजा म्हाका पाव. हांव एकसुरी, तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजो जीव हांव आतां संकटांत घालूंक वेता. म्हज्या भुरगेपणांत तावन म्हज्या घरांत म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना. तुवें सर्वेस्परा सगल्या राष्ट्रां मदली इस्रायल पोरचेक विचून काडल्याय आनी सगल्या पुर्विल्ल्या लोकां मदले आमच्या पुर्वजांक सदां काल तुजें दायज जावन निवडून दवरलें आनी तुजे बासावणे प्रमाणे तुवें तांकां वागयल्यात. सर्वेस्परा आमचो उगडास कर. आमच्या आकांताच्या वेळा तुवें तुजें बोल दाखय. देवाच्या राया आनी सोर पदवेदार दोनया म्हाका पाव. शिंवा मुखार हांव आसतली तेन्ना बुलयतात तसलीं उतरां म्हज्या तोंडांत घाल. ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे परी दुस्मानाचो आनी ताच्या बागेल्यांचो भस्म जावं दी. पूण आमकां तुजे पदवेन सोडय. सर्वेस्परा म्हाका पाव, कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. नंबर B11 उतरां मदें उतर जिवें. Sagoyçere उतरा तुज्या उतरा हांव आशेवन रावता. उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरा तुज्या उतरा हांव आशेवन रावता. पुस्तकांतल्या पाना पोंदा देवा उतर तुजें मेळ्ळें तामेलो जीव मोसो रोकड्या रोकडो बरोन आयलो. पुस्तकांतल्या पाना पोंदा देवा उतर तुजें मेळ्ळें तामेलो जीव मोसो रोकड्या रोकडो बरोन आयलो. उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरा तुज्या उतरा हांव आशेवन रावता. उलय सोम्या उलय सोम्या तुज्या उतरा तुज्या उतरा हांव आशेवन रावता. उदगार गावंक सगळीं उबी रावयात. Sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui sorbes pora. Krista सोम्याचे उतर ऐकूया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. क्रिस्ता सोम्याचे उतर ऐकूया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. Sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui sorbes pora, sui sorbes pora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारका सवे म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता, कालत्या मनशांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकलुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाळी केल्ली भासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने इलिजाबेतीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव-भयणीनो, आयज तिसरो दीस आमी संभ्रमतांव सायबणीच्या परबेक तयारी करून आनी आयज आमी विशय घेता तुम सोगलीं सेटल जाय मागीर हांव सेरमांव कमेस कोता. त्या सोगलीं म्हाका चोयना आनी मुगे आयकना एकमेका चोयताय. जाय जाय अर्दें वर घेया एक वर घेया तुम जाय तितलो टायम घे हांव रावतां. आनी आयज आमी विशय घेता मारिया काकलुतीची आवय, Mary the mother of mercy. आनी हे विशय पयर तावन तुमी नियाळ्ळ्यार आनी हे सगळे आनी उरलेले 100 दीस चलतले ते नियाळ्ळ्यार ते सायबणीच्या लादिनींतले लिटनी ऑफ our lady तितूंतले काडलेले आसात. प्रितीच्या बाबिणो जायत्यो लादिनी आसात पूण पाप साहेबान एकूच सगल्या आख्खे पवित्र सभेंत लादीन उच्चारूंक दिल्या ती म्हणल्यार लोरेटो सायबणीची लादीन. ओ लोरेटो सायबणीच्या मानाक रोचलोली लादीन. एर लादीन करूंक जायनाय, करात तुमच्या घरांत करात तुमचे ओगेपणी. All others are for private use but the litany of the Loreto litany in honour of our lady is for public use. म्हणजे तुजें इगोजेंत, तुमगे समुदायेंत, तुमगे फुरसां मुळी, तुमगे पब्लीक जी समरोमण्यो जाताय थंय करूं जाता. फकत लोरेटो सायबणीच्या मानाक समर्पिल्ली लादीन. उरलेल्यो सगल्यो तुमी तुमच्या काळजाच्या मनाच्या खासगी ओगेपणान करचें. आनी हे तितलं मारिया काकलुतीची आवय मदर ऑफ मर्सी आमकां मेळटात. प्रितीच्या बाबेनो आयज व्हड काकलुतीचो दीस कित्याक आयज पवित्र शुक्रार आनी आमी जेजूच्या पवित्र काळजा कुरासावन जेजूच्या हाका आमी मान दिता. आनी कुरासांव जेजू आयदन कृपेचें तशेंच आयदन काकलुतीचें. It's a vessel of grace as well as a vessel of mercy. ह्या पासत आमी जेन्ना काकलुतीक उलो मारता काकलुतीची सजमणी मारिया काकलुतीची आवय म्हणटना माय काकलुतीची म्हणटना मातेर मिजेरिकॉर्दिये म्हणटना आमी समजुया. लादिनो करूं नाका तिका मातेर मिजेरिकॉर्दिये म्हणय. आमी जेन्ना नोमान राणी हें प्रार्थना करता तेस कोत्ता तेन्ना आमी सगळीं तेस कोत्ता. तेस सोंपयतना नोमान राणी Salve Regina hail holy queen हें मागणें उच्चारता तेन्ना दुसरी लायन दुसरो फ्रेज दोन उतरांचो येता तो म्हणल्यार काकलुतीची आवय मातेर मिजेरिकॉर्दिये. प्रितीच्या बाबीनो मिजेरिकॉर्दिये म्हणल्यार कितें? कित्याक हें सोजमूंक आवय काकलुतीची पयलें आमी समजूंक जाय सायबीण मर्सी म्हणल्यार कितें, मिजेरिकॉर्दिया म्हणटाय ती कितें, काकलूत दया आमी म्हणटा दुसरें उतर दया. दया म्हणल्यार कितें ती? दया म्हणल्यार ती ओ काकलूत म्हणल्यार ती कृपा. It is that grace जितून तुज्यान मागोन जायना ओ मागोन आसतना जितून चिंतिनासतना तुका फावनासतना रावनासतना आनी जो तुगे हक न्हू तुगे दिरेत न्हू ती कृपा देव तुका दिता. सायबणीच्यान म्हणून जायना म्हाका मर्सी दी ना. सायबणीन केन्नाय मर्सी मागोना. सायबणीन केन्नाय चिंतना देव एके वेगळेच भाशेन आपणाक कोणाक दिलना ते भाशेन आपणाक काकलूत करतलो ना. सायबणीन केन्ना चिंतूंक ना, सपनेवंक ना, सपनांत लोक ते सपन पडोंक ना देव आपणाक काकलूत दाखयतो म्हूण. आनी तेन म्हणून मुगे हक हांव बरी जुदेव कशेन जियेता, हांव शास्त्र जाणा, सगळें जाणा, धर्माचे एक एक कायदो म्हज्या तोंडार आहा बाय हार्ट हांयसार हांव 1 2 3 सगळें सांगता, 10 मनामेन सगळें शास्त्र हांव सांगता. होक न्हू तो दिरेत न्हू तो पूण तरी आसतना देव तिचे सवें काकलूत दाखयता. गॉड शोज मर्सी. ताका शास्त्री म्हणटात प्रिविनियंट ग्रेस म्हणजे मागोनासतना सगळ्यांकच्या पयली काकलूत सायबीण माग दाखयली. केदोन दाखयली? कोण इतलीं जाण आहात सगळीं मास्क घालून आहाय, कोरोना लागत तुमकां जाप दिवपाकू? सांगाय केदोन दाखयली काकलूत? स्वर्गार वयल तेन्ना वय ते स्वर्गार वयल तेन्ना तेंच घेना आहाय आमी पूण ते काकलूत दाखयली जेन्ना तिच्या भाग्यवंत आना तिच्या आवयच्या कुसव्यान सांत आनाच्या कुसव्यान तिका निष्कळंक गर्भ सांबावली. हय immaculate conception was one of the extraordinary mercies that God did. आनी कोणाक केल ना तिच्या पयलीं कितू बायल येवन गेल्यो. तिगे आवय लगूत आसलोली सांतिना तेंकां निश्कळोंक गोर संभवली ना. तिज बराबर इलिजाबेथ आसलो, तेगे फ्रेंड आसलोले, तेगे गांवच्यो ओस्तोर आसलोल्यो, कोणाक काकलूत. आनी तिचे उपरांत कितू आमगे माद्री आहाय, कितू आमी तुमी तुमचो कितू ओस्तोरी आहाय त्यो, मुगे माय आहा, मुगे माशभयण आहाय, म्हाका भयण ना, माशभयण आहाय, जायते आहात, पूण कोणा देवान ही कृपा दाखोवंक ना. तिकाच मूळ पातका विणेन देवान रचून हाडली. म्हाका तुका आमकां सगल्यांक मूळ पातक आहा, पूण तिका मूळ पातकाचें खोत लेगून देवान लागूंक दिवंक ना. तेका लागून गाब्रियल आंज हो गाब्रियल बोडवो गाब्रियल येन तिच्या मुखार पांय पडोन म्हणटा, नोमान कृपेन बोलवलें, कित्याक तूं भरती कृपेची, तुज बरे काकलूत दाखयली ती संवसारान देवान दाखयली ना, संवसारान कोणा देव दाखयना आनी केन्नाच दाखोवंच ना. It's once and for all. तो चॅप्टर काबार. आमकां हेर भाशेन जायत कृपे देव, पूण ही कृपा निश्कळंक गोर संभोवणेची फकत सायबीण मायक आनी कोणा ना. तेका लागून सायबीण माय व्हरती, व्हडांतली व्हरती, व्हरत्यांत व्हरती, देवा फाटल्यान सायबीण माय व्हरती, कित्याक ते निश्कळंक गोर सांबावले. आनी आनी कृपा देव कोणा दाखयच ना. देवान बंद केलें तें दार, देवान बंद केलो तो बूक, बंद केलो तो चॅप्टर. तुम चॅप्टर उगडूंक नाकाय. आम देव न्हू, आम मनीसूच. देवान तिचे सवें ही व्हडांतली व्हड कृपा केली. कित्या पासो देवा टायमपास करून ते कांय नासलो म्हणून आं बेकार वाज येयलो संवसारांत चोन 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 गेम खेळया म्हूण देवान तिका निश्कळंक गोर सांबावली. कित्याक नेक्स्ट लायन येता, कित्याक ती जेजूक ताच्या एकल्याच पुताक संवसारांत जल्माक हाडची आसली. हो नंबर 2 सेर्मांवाचो दुसरो पॉयंट, जेजूक जल्मा आसली. काल पयल्या दिसा मदर ऑफ गॉड म्हळां, देवा तर ती जल्माटली, ती निश्कळूंक आसूंक जाय आसली. आमी जेन्ना एक नवीच कितें वस्त रांदता, काल कोडी आसलो तेंच्या आयदनां घाताय वो धुयताय आमी, सगल्यो बायलो हांसूंक लागल्यो, वय आमी ती आयदन धुयताय, साफ कोताय, कित्याक नें जेवण नव्या धुयलेल्या साफ केल्ल्या आयदनांत आमी घालुया आनी शिजोवया वो रांदुया. ते भाशेन हें घडये बारीक आमचें चालतें उदाहरण जाय, पूण तुमी चिंता येदोळ देव तेगे कुसवें येतलो जाल्यार तेगे आख्खो जिवूच निर्मळ निश्कळूंक जावंक जाय आसलो. कित्याक येतो देव, येतो येदो व्हडलो देव, हें उत्तर लगूत पावना येदो व्हड म्हणून तो येतो तिगे कुसव्यान तो देव. आनी जेजू कोण? जेजू जावन आसा ती काकलूत. Jesus is that mercy. जेजू जावन आसा काकलूत. बापान तरी संवसाराक काकलूत दाखयल्या, आपल्या पुता वरवीं दाखयल्या. जेन्ना काकलुतीचें वरोस जालें 2015-16 तेन्ना आमचें एक पाप साहेबान दाखलो भायर काडलो, मिजेरी कॉर्दिये उल्तूस, म्हणजे जेजू जावन आसा तोंड मुख, the face of mercy, काकलूत. पूण हांव म्हणटा जेजू फकत तोंड न्हू जाल्यार उरलो कूड कोण? जेजूच तोंड तशें उरलोली कूड. ह्या पासत देवान मारये लागीं ही व्हडांतली व्हड काकलूत दाखयली. जेजू काकलुतीक जल्म दिवपा जाय आसलो आनी तिणें काकलुतीक जल्म दिलो. आयज तिची भक्ती करतना काकलूत मागता आमी. Jesus is not just the mercy of God, म्हणजे मर्सी हिंगा आमी जेजू तेंकयताय तेच न्हू, जेजू mercy, Jesus is the mercy. तेका लागून काकलूत मागतना उगडास दवरात. आम काकलूत घडये वस्त जायत, आम काकलूत घडये बेसांव जायत, आम काकलूत हें आनी तें जायत, पूण काकलूत मागतना आमी मागता सायबीण माय आमकां जेजू दी, कित्याक तुजो पूत जल्मलो तो तो जावन आसा काकलूत. He is the mercy of God, he is mercy himself. तिसरे सुवातेर सायबीण मायन काकलूत चाकली, व्हड प्रमाणान चाकली, केदी व्हड काकलूत चाकली, निश्कळूंक तिका सांबाळ्ळी. जाल्यार जिवीत कितें जालें? जिवितूय तिचें काकलुतीचें जालें. ती काकलुतीन जियेली. तेका लागून आमकां शुभ वर्तमानान घडण्यो मेळटात. काकलूत तिणें चाकली आनी काकलूत वांटूंक ती धांवली, काकलुतीन जिवंक गेली. पयल ती गेली धोड वोडान गेली. I like this word, धोड वोडान, in great हेस्ट ती गेली आपले सोयरे इलिजाबेथी, मावशी भयणी इलिजाबेथी सोशी. जेन्ना काना गांवान सोरो नासलो, काकलुतीन तिणें उलो मारलो. आनी जेन्ना जेजू कुर्सार उमकाळटालो, आख्खी ती प्राचिताची, आख्खी ती कोश्टांच्या मरणाचे वाटे त्या कुर्सा मुखार एकली ती काकलुतीची आवय कशी उबी आसली. काकलुतीन ती जियेली. आनी जियेतना कांय थोडीं तत्वां तिची आमी नियाळ्ळ्यार बरीं. We have to reflect on certain mercy principles or mercy values. काल आमी ओबिडियन्स इतलें नियाळ केलां, आयज मुखार आनी 2-3 चोया जायते आसात. सगलो सारमा करूंक जायना, सांजे 4 जातलीं वो 3 जातलीं. 3 आमकां कुर्साची वाट आहा. पयल सुवातेर जावन आसा तिची ह्युमिलिटी. पयल सुवातेर ह्युमिलदाद, सारकी खालतिकाय, देवाच्या पुताची आवय जावप न्हू. हे दिवाळी भाग पूण तरी पासून खालतिकायेन ती जिवंक ना. तिणें म्हणोंक ना देवाक, हांव देवागे आवय जाता, कोतां, हांव देवागे आवय जाता, मानून घेता, पूण म्हाका हे दिवळ लोव बाजिलिका आहा तेजी वळे गोजी ओन व्हड बोंगलो दितलो, 500 सिर्विदो दितलो, 500 सर्वंट्स, व्हड गाडी दितलो, म्हयन्या म्हयन्या म्हाका गाडी जाय, मुगे एकावंटां 15 क्रूट येवपाकूच जाय म्हयन्या म्हयन्या. तेश म्हणटी न्हू, खालतिकायेन तिणें मानून घेतलें आनी खालतिकायेन चल्ली. तिणें म्हणोन जातालें, म्हाका कित्याक पोटा तेंगे सोरो आसूं नासूं, हांव येदी व्हड देवागे माय. जॅक तुमी प्रवादी म्हणटाय, जॅक तुमी परगटणार म्हणटाय देवाच्या उतराचो, जॅक तुमी पेकोयणार म्हणटाय, हिलर म्हणटाय, तेगे माय हांव. सो म्हाका तुम सगलो सोरो घेवन मुज बरें येवपा जाय. हांवें चोवपा न्हू तुम सोरो आहा वो सोरो ना तो. इलिजाबेथीन म्हाका फोन केला, इलिजाबेथीन म्हाका वॉट्सएपार मॅसेज घायला, टेलेग्राम घायला. हांव कित्याक हो इलिजाबेथी जाय जाल्यार हिंग यो म्हूण सांग. पूण ती वयता खालतिकाय. प्रितीच्या बाबणो, आयज सगल्यांनी खालतिकाय घेवची गरज. मस्ती तरी आमी चाकतले हांव, मस्ती तरी आमी अणभवतले हांव, आनी मस्ती अणभवून चाकून जियेतले हांव. खालतिकाय गरजेची. आमगे संस्कृताय खालतिकाय दिसता फकत बायले नुगेची. बाये सोंश तूं, कालतिकाय जाल्यार कांय जायना. गोवा बरें कालतिकाय जाय. आनी गोवान कितें करचें, गोवान कालतिकाय जाय न्हू. गोवा न्हू, तुमी कालती जाय. जायत पाट दिसता हांव घोव, हांव बापूय, हांव वडील कुटुंबाचो, हांव मोस्तोक, I am the head of the family. कालतिकाय खंय गेली? कालतिकाय ही तुजी एक घोव कसो, एक पोती कसो, एक गोरकार कसो, मुगे बायलेक आनी भुरग्यांक खुशाल दवरूंक. बायलेक राणी कशी, भुरग्यांक राजकुंवरां कशी दवरूंक. That doesn't mean सगल्यो वस्तू तांकां दिवंक, तांकां चड पॅम्पर करून पाड करूंक. आयज जायतीं जाण सांगता, आवय बापूय फादर भुरगीं चोयनाय. म्हण कित्याक चोयनाय फादर? तीं धाकटें आसून सगल्यांक दिल न्हू, सगल्यांक दिलें, ताका लागून तीं चोच्यात सोदनाय आमकां. तेंवूय एक भाशेचें ओगुण. सगळें भुरग्यांक दिनाका, मातशें कोश्ट कोंडी, दूख कोंडी, मातशें चिमट लागदी. सगळें भुरग्यांक लॉलीपॉप अशें तोंडाक घाता आनी मागीर रोटाय. तांकां कोणाक दूख म्हणो कितें? ही वस्त तेंची बांग हजराची, क्रुटाची, लाखांची तेंच्या हातीन येयली ती ती हाडूंक मुगे मायन पायन की तूं दूख वारयल्याय, की तूं घाम जोरयल्या, थेंग थेंग कोणा ताका लागून पूण कितें करचें? दुसरे वाटेन सामटी जायनाका, सारको बायलेक आनी भुरग्यांक रडोय नाका, पूण तूं तरी खालतो घरकार, खालतो बापूय जाल्यार बरें उतर दितलो. पयलीं तुगे उतरान तांकां बरे भाशेन लेख. सगल्या संवसार राग तुगे भुरग्यांचे काणाका, बायलेचे काणाका. बायले राग येयलो, भुरग्यां पेटोवपाक लागलो. हें सारकें ही कालतिकायी. बायल आम दिसता मदवळी फातोर, म्हणजे धोब्यागे फातोर. बायले बडय बडय बडय, एकला लागून तूं काजो जालो ना. हो काजरा साक्रामेंत न्हू, ही कालतिकाय न्हू काजराची. वय केन्नाय राग येता, केन्ना वय सकल, पूण सगल्यांचो राग तुगे बायलेचे काणाका. बायलेक बरें उतरान, तुगे वागणुकेन बरें. तुका दुसऱ्या राग येयलो, उलयना, 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जालो, तेन्ना बायलेक कित्याक उलयना तूं? जाय जाण येताय फादर कुमसरा, फादर मुगे गो मुको उलयना, हांवें कितें केलां फादर? ताका हेण दुखयला, तेण दुखयला, बायलेचेर कित्याक राग तुगेलो? ही कालतिकायी. चिंतात चिंतात गोवानो, आमगे बायल कालती आहाय देखून काजरां तोखताय. आमगे बायल कालती आहाय देखून आमगे फामील चोताय बायल बऱ्यो खुशाल जाल्यो तोंडार तेंगे सारके स्क्रीन फोटो काडपाचो हिंग सेल्फी काडपाची सगल्यांची पूण बायलोय थोड्यो कोताय आं सोंसपाक नाय बायलोय जाय तेम कोताय बायलोय जाय आपणा जाय तें कोताय तेतून तुमी खालती जाय आतां फादर हेस्टना फातरायतलीं तुमी भायर मेळों दी फातरायतलीं तुमी बायलोय जाय त्या रेंग कोताय आजनेर कोताय खालती काय खंय गेली कुटुंब तरी चलतलो दोगांयनी घोवान तशें बायलेन आनी बराबर भुरग्यांनी खालती जावंक जाय खालती काय ना कुटुंब ना काजार ना साक्रामेंत ना खालती काय आसूंक गरज दुसरे स्वाते निर्मळपण निश्कळंकपण तिणें तिणें म्हणून हांवें देवा जल्माळा तूं म्हाका सांगताय कायदे म्हज्यान जाय तें पातो करूंक जाता सायबीण मागीर तेश म्हळें म्हज्यान जाय तेसो जिवीत जियेवपा जाता सायबीण मागीर तेश म्हळें ना खालती जाली हांव म्हणटा आवय कितू खालती तेन मुळें सायबा ही आसा दोनेची जाकोण तिणें आपल्या जिवितांत पातोक सार पयसायलें जायत पाट आमकां दिसता हांव इगोचे व्हड पॅरीश कौन्सिला मॉडरेटर हांव फाब्रिका त्रिजरेर हांव आठोर्नी भांडारी हांव हें आनी तें आमगे इगोचेंत गोंया म्हज्यान जाय तें करूंक सोदा इगोचे कायदे इगोचेचे नेम म्हाका लागताय तुका अदीक लागताय कित्याक तूं इगोचे मॉडरेटर तूं इगोचे एटॉर्नी तूं इगोचे भांडारी फांडारी सगलो तो म्हूण हेरांक गोडे तितली वळख ना जितू तूं इगोचे सार लागीं आहा देखून तुवें अदीक आनी अदीक पातका तावन पयस आसूंक जाय कित्याक जायत पाट बायल्यान लोक उलयताय फादर तूं एका तेका का मिटींग गायला एक गायला तेंगे जिवीत जाण तूं घोडे तुज्या तोंडार म्हणपा नाय फाटल्यान म्हटली दुसरे स्वातेर पातक म्हणटना आयज संवसार हें कोता सॅक्शुअल सिन्स कांय न्हू सॅक्सा पातक कोत ती कांय न्हू ती कांय न्हू तें घेवन बसनाका सॅक्शुअल सिन्सान तूं मरोण आहा चोरोपूय पातक फोटोपूय पातक आनी सॅक्स काजरा भायर करप पातक कोण हें सांगो सोदना आयज आसूं नॉर्मल युरोपाक कोताय अमेरिका कोताय युरोपाक कोताय अमेरिका कोताय आनी भोगताय मरण भोगताय युरोपाक केल म्हूण अमेरिका केल म्हूण देवाचें उतर रोंग जायना देवागे उतर सिराक्या पुस्तकां सांगता बायले सोण तुवें तरी पदवार केलो तुगे काजा साक्रामेंता बायले सोण आनी कोणाक घेवन रावलो वो गोवा सोण आनी कोणाक घेवन कितें केलें चक्कर केलें बक्कर केलें धक्कर केलें जाल्यार तुका सगळें पातक देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर खाळां खाळां तोखता गायतले आमी जबाब दिता सायबा तुजें उतर सासनाच्या सासनाक आहा ते दोन सांगलो तें आतां बंद जायना सासनाच्या सासनाक आहा देवाचें उतर तेका लागून चिंताय गोवा साक्रामेंता बायले विस्वाशी आहा तूं साक्रामेंता गोवा विस्वाशी आहा तूं ना जाल्यार मरोण आटून तुजेर आनी ती बायल जी आपणागे गोवा सोण वो आंकवार लोगूच जाय ती बायल आंकवार लोगूच जावन तो चेडो वो दादलो जो तुज बारार येसो पातक करतो मरोण आटाय सॅक्शुअल पातकां हितू कित्याक चर्च इन्सिस्ट कोता परतून परतून उगडास कित्याक कोता ही पातकां कश न्हू पोरद्वारपणाची कुडीच्या बोगाची कित्याक देंवचार तितूंत वाटा आयज चोरलें तुज्यान चोरी फाल सोडूंक जाता चोरपाचो आत तुज्यान बदलूंक जाता पूण एक पाट तुका कुडी आस लागली तुका आनी जाय पडटा आनी जाय पडटा आनी जाय पडटा आनी बाय सरूंक बिलकूल आनी चोयता तेजे वरवीं तुका इफेर्ना वता हें सजमोंक तुगे सारकें मागण्यांचें जिवीत खोर आसूंक जाय you should have a strong prayer life घट मागण्यांचें जिवीत तुगे आत्मिकताय सारकी डीप आसूंक जाय खोल आसूंक जाय आनी देवाची भिरांत आसूंक जाय आयज देवाची भिरांत ना आमकां आयज देव म्हणटाय तो हेळ जाला आमकां देवा बोडसां गायला आमी देवा बोडा सायबणीन देवाची सदांच भिरांत जाली आयज लोक म्हणटा देवा भिरांत नाका मोग कर मोग कोताय मोग कोताय मोग कोताय आनी मागीर जिवितां फोग जाता आनी मागीर भोग भोगताय देवाचो मोग आसूंक जाय त्यावून देवाची भिरांत देवाची भिरांत ना तूं पातक कोतलो आनी तूं कांय न्हू दिसतालें कांय न्हू रे पातक केल्यार खंय आहा तुगे देव इतू पातक केल्यार म्हगे 70 वर्सां जिवितां 60 वर्सां जिवितां एक दीस देवागे धांड वाजतलो एक दीस देवागे छाबूक वाजतलो कोणा आयकूं येना आवाज पूण तुगे काळीज म्हण सांगतलें देवान वाजयल्या बोडी देवान वाजयल्या छाबूक तेका लागून समजात निर्मळपण जिविताचें दियात आनी शेकीमेर देवाचो मोग देवाची भिरांत आयज आमी म्हणटाय फादर हांव बरें जिवीत जियोवपाक सोदिता म्हगे कुटुंबांत, म्हगे समाजांत आनी आख्ख्या संवसारांत, पूण बरें जिवीत जियोवपाक जायना. कित्याक? तूं हेर सगल्यांचो मोग कोता, देवाचो मोग कोना. सायबीण माय इलिजाबेथी बरी गेली, वय मोग आसलेलो, काकलूत आसलोली, कालतिकाय आसलोली, उस्क आसलोलो, पूण देवाचो मोग आसलो. ताका देवाच्यो खबरो. ती सायबीण माय थिंग वचना म्हणून तूं जाणा, ए तेणें म्हाका एशें म्हणलें, तेणें म्हाका तेशें म्हणलें, आमी शिराप घाल्या सगल्याचेर. देवाचो मोग हें काय बरें गीत देवाचें. सायबीण मायन काकलूत चाकली आनी काकलुतीन जियेली. आनी शेकीमेर सायबीण माय आयज पुर्यान काकलूत वांटा. जेन्ना आंज बोडवो, हें हो चवथो पॉयंट आनी निमाण पॉयंट, जेन्ना आंज बोडवो तिच्या पांयांशी येयलो, नोमान केल्यान म्हळें, शेकीमेर कित म्हळें, तुज्या पुताचें राज, ताच्या बापाचें राज, तुज्या पुता जेजूच्या बापाचें दाविदाच्या राज सासनांच्या सासनांक तोखतलें. जेजू तरी राजान तो सद्दां सर्वा सर्वा काळ राजवडकी चलयता. माय खंय केली, सान येश वापुरली आनी कोणशा माली. आमी कितें कोताय, घरा सान माता माताय, सान माल जाल मान जाल म्हणटरी सोफाचे आनी दवताय, खंय दवताय, कुजना कोणशा दवताय, कोणा दिसतीपणा तशी कोणूय पावण कुजना लागून येयलो, नदर सानीचें वचना, कुजीन कितू बरे भाशेन ने मॉडर्न फर्निचर घाल तें चोयता, सान चोयच्या पयलीं नदरे वचना ते बरी. जेजू तेशें करून अनुपकारी न्हू, तेगे काकलुतीन तेणें ताका स्वर्गा संवसाराची राणी केल्या. He made her the queen of heaven and earth, एका उतरान क्वीन ऑफ युनिवर्स. आनी कितें करूंक, राजवटकी चलोवंक. सायबीण म्हणटा तूं जेजू तुका जाय तें कर, हांव म्हाका जाय तें कोता, हांव राणी म्हाका जाय तेशें कोन्न न्हू. ती विनोती कोता, म्हज पासत तुज पासत. जाल्यार संवसारांत देव दिता ती काकलूत कित्याक? Why does God give His mercy abundantly and freely? The answer is to preserve His people from holiness. आपल्या आख्खे पोटचेक पवित्रतायेन सांबाळूंक. आमी आयज बोरीं जावंक, काल सांगिल्लें तें, आमी सगळीं बोरीं जावंक सोदताय, कोण भाग्यवान जावंक सोदना. भाग्यवान जायात ह्याच पासत देव mercy दिता. Mercy is not a license to go on sinning and sinning and sinning. Mercy license न्हू, सर्टिफिकेट न्हू, डॉक्युमेंट न्हू, तें गेलें आनी हांव पातकार पातोक, पातकार पातोक, पातकार पातोक करूंक न्हू. तेशें कोन्न जाल्यार मारयेन कितू पातकां करूंक जातालीं, मारेकार खोर पातकां, पूण एक वगत पातोक तिणें करूंक ना, आदारूंक ना. Mercy is to be holy. हें चिंतून नियाळून काकलुतीची आवयची मजत ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आमी आमची सगळी मागणी देवा बापाच्या मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोतवाशांनी काकलुतीन बोल्लोले जावंक आनी आपल्या हाताकाल आसलेले पोरचेक देवाची काकलूत अणभवूंक दिवंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे, हे मागणे कोता तुका. आमचे धर्मीक फुडारी आपली जबाबदारी पालतना ते आपले पोरचे सोवे काकलुतीचे फुडारी जावंक देवा लागीं तांकां जाणवाय आनी कृपा मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे, हे मागणे कोता तुका. देव काकलुतीन बोल्लोलो तर आपली काकलुतीची नदर आमचेर घालून आमचे मदें खोरी शांती आनी सहजकाय उत्पन्न करूंक मारयेची विणवणेन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे, हे मागणे कोता तुका. मारिया आमची सर्गीची आवय, आमा पातक्याची काकलूत करून आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं विनवती करता तर आमी आमचे माय भाशेन काकलुती काकलुतीची मनशां जावं आमकां देवाची देव देवा बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे हे मागणे कोता तुका. सर्वेस्परा देवा तुज्या पांयां थळा दवरली सर आमची मागणी तूं तायेन आयकून घे आनी आमकां कितें गरज आसा तें तुज्या खुशे प्रमाणे तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. दाना तोयर वेळा गीत गावयात नंबर C19 जिणे वाटे जिणे खिणा पेज 36. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सुर्वेसपूर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या सपुतान अंकार मये थावन जल्म घेतना घेतना तिचें अंकारपण विवाडूंक ना पूण विचित्र तरे तें पवित्र केलें. आपणे घेतलेल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतले निवारून तो पवित्र करून आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर्वपदवीधर आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती अंकारी मरयेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या ओंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती जावय जाली आनी सासणीक प्रकोस तिणे संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोळबार तुजी तर महिमा वाखणतात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोतू पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोतू स्वर्गांतली संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत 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 तुका जोय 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 सर्वेस्पोराचे नांवी लेतात ताका जोय उत्सर्गीत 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 तुका जोय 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 जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन खोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगड परगटुया. Sommi Gesù melo, sommi Gesù melo, sommi Gesù जीवन जाला, ओ भावार्थाचो दूत आमी परगटया, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी सहराज लुद्दस्वामी आमच्या फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा आनी लुद्दस्वामी आमच्या गोंवळी बापान सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या सकरा एस्ताक गुडिनुची काकूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेलोय, जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं. आमा सोमेस्तांची आंगाचेर जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी वालंकिनी सायबिणी देवाचे माई संगाती बागयोन सुसे तिचो पोती बागयोन धर्मदूत आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भोक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांचे संगता तुजी मोय मांगावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपोदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थ धीर घेवन गावया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां भोगून आनी आमकां ताणे पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार, आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या एनियाक आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे देश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाचे शेरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी जेजू क्रिस्त संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात नंबर R10 जेजू भाशेन, पेज 179. मोगाचे न्हू आमी कोमन्या आमच्या जिबेर घेवचो, हातान घेवचो न्हय. Please remember to take communion on your tongue and not in the hand. Please do cooperate. भाशे हांवें उलयतना वावुरतना भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसा दिसा किणा किणा कांती मन मोगताची म्हज्या मनाची प्रार्थना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. काळीज म्हजें देवूळ कशें म्हज्या मोगार देवा खातीर चिंतना तुजी सपनां म्हजीं स्वर्गांतल्या सोयऱ्या खातीर. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. म्हज्या मोगार जेजू भाशेन म्हज्या देवाक सांगचें हांवें तुजी खुशी म्हजी खुशी तुजी खोशी करची तुवें. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. म्हज्या मोगार जेजू भाशेन सगळें हांवें सोंसलें कश्ट म्हजें म्हजीं दुकां सगळें ताकाच भोगचेलें. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन अशें मनान उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. म्हज्या जेजू ताचें हांवें उलयतायेन उलचेलें आनी ताका तेच्या वेळार ताचेच भाशेन दिसचेलें. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जिविताचो हाचो करून रूप ताचें तुजे भितर खासा भितर राखचो हांवें मोगताचो ताचें उदक. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन चिंतून सगळें करून ताच्या मोगान भरचेलें ताच्या हातान हात घालून फुलफुलत चलचेलें जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना ताच्या हातान हात घालून नीट वाटेन चलचें हांवें जेजू म्हजो वांगडी करून वांगडी ताचो जावचो हांवें जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. पातकी जोरी नासलो कोणूय मोग ताचो करचो तरी जेजू परी मोग करून हाडचो ताका जेजू सरी जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. प्रार्थुया. काकुळतारा देवा, आमी भोव वस्खत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोतकायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटय म्हणून तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सो पवित्र देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. वेलंकणी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये वेलंकणी सायबिणी बाळका जेजूक हातान धरून तूं दर्या तोडीक उबी आसाय. व्हडा भावार्थान हे इगोर्जेन आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी कालतेपणी मागता. दुदाक तानेल्ल्या भुरग्याक तुवें दूद दिवन ओसोऱ्यांनी आयदोन बरोवन दूद व्हांवता तशें केलें. तशेंच हांगा एक उठलेल्या बाबार्थ्याचें जिवीत आनी मन कुशलकायेन आनी संतोशान बरोवन व्हांवोशें कर. ही आमची भाव भयणां कश्ट वता तेन्ना निराश जाता तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्याक तुवें मिलाग्रिनी चलूंक शक्ती दिली. तशेंच ह्या आमच्या भाव भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वो कश्टांच्या भारान चेपता तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादोळाक सांपोडलेल्या पोर्चुगीज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळ्ळें तेच पुरी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयणांक जिविताच्या वादोळांतलें निवार आनी दुस्मानाच्या चोपक्यांतलें वाटाय. तांच्या जिवितान गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुकांची ल्हारां उपरासता तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राग. कुरपेच्या सागोरा वेलंकणी माये तुज्या कुरपेच्या देण्यांनी आमकां बोर. आमच्या सांगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलंकणी सायबीण माय आनी तुजो पूत आमचो सोमेन जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विसरून तुमकां सगळ्या कुडी आनी आत्मीक पिड्यांतले निवारूं. सायबिणीचे विनवणेन बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवो आनी सदांकाल तुमचे सवे रावूं. आमेन. मोगा दयाकन आयका मोगाचें न्हू आयज सांजेर 3 वरार आमी ते होली पात थिंगा कुर्साची वाट आसा. सांजेर 3 वरांचेर देखून तुमी जाणा जायते वत आसा गोडये तुमी सत्री हाडची या तुमी कॅब घालचें आनीक पिवपाक उदीक हाडा. आनी तुमकां हांवें काल सांगलां आनी परतून सांगता सदां सकाळींची 8 जावन 9:30 पर्यंत कुमसरां सकाळीं 8 जावन 9:30 मागीर सांजेर 4 जावन 7. देखून आज थोडी पयलींच आयली देखून दया करून तुमी तुमचें ब्रेकफास्ट घेया आनी मागीर तुमी तयार करून 8 जावन 9:30 सकाळीं आनी सांजेर 4 जावन 7 वरांचेर तुमकां देव बरें करूं. पवित्र उदकाचो शिंवर मारतना गीत गावयात. जेजू तुजें नांव.